पर्यटन वाठार आशिल्ल्या मोरजेंत पयलेच खेपे कार्निवाल मिरवणूक जाता. पुराय पेडणे म्हाला खातीर ही खोशयेची गजाल. फकत कार्निवालूच न्हय जाल्यार पर्यटकांक आकर्षित करपी हेर सगळे उत्सव व्हडा दबाज्यान मनोवपाची मोरजी तशेंच पेडणेकारांची तयारी आसा अशें मोरजी कार्निवाल समितीचे अध्यक्ष जीत आरोलकार हांणी म्हळें. मोरजी कार्निवाल कार्यावळ जाहीर करपा खातीर घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा मोरजी पंचायतीचे उपसरपंच अमित शेटगांवकार तशेंच सिरील फेर्नांडीस, प्रकाश कांबळी आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. मोरजी वाठारांत राज्य पांवड्यावयलो कार्निवाल घडून येता म्हण थळाव्यांक भोव खोस जाल्या. दर एकलो स्वताचे घरचें कार्य आशिल्ल्या सारको वावुरता. हो कार्निवाल याद उरपा सारको जातलो असो विस्वास आरोलकार हांणी उक्तायलो. आमी पयल्याच खेपेक हांगासर आमी मोरजी गांवांत करतात. ताका लागून म्हाज्याहून म्हाका दिसता की मोरजी गांव आख्खो गांव जो आसा ते घरा घरांत उत्साह वाडलेलो आसा आनी प्रत्येकाक इतकी एक्सायटमेंट जाल्या की सगळे जाण प्रत्येक घरांतले लोक आपूण स्वता येवन आपूण कितें करूंक आपूण कसली मदत जाय हे व्हॉलंटरी फुडें येवन काम करपाक फुडें सरल्या. सो हे पळोवन अशें दिसता की ह्यो पयल्याच वर्साचो कार्निवल बरो हिट जातलो आनी वर्सान वर्सा ह्यो कार्निवल आनीक वाडत वयतलो. गोंयची परंपरा आनी कला उजवाडाक हाडपी अशे तरेचो उत्सव ह्या दर्यावेळ वाठारांत घडोवन हाडल्यार चडांत चड पर्यटक ह्या वाठारांत येतले आनी ताचो थळाव्या लोकांक लाव जातलो. पर्यटन मंत्र्यांनी हाचे मुखारय अश्यो कार्यावळी घडोवन हाडपाची संद दिवची अशें आरोलकार हांणी ह्या वेळार म्हळें. ह्यो कार्निवल परेड एक आमकां गिफ्ट म्हणून पेडणेकारांक स्पेशली मोरजेकारांक एक गिफ्ट कशें आमकां दिल्लें आसा आनी हे गिफ्ट हांव खरेंच तेचे आभारी आहा की हांगासर असो अशे कार्यक्रम ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचे कार्निवलत न्हू आनीक कसले कसले बारीक बारीक कार्यक्रम आहा ते ह्या गांवांनी जावपाचे. कित्याक असले जर इव्हेंट्स जर येत जाल्यार ट्युरिजम बेल्टा कारण ट्युरिजम जे येतात ट्युरिस्ट लोक येतात ते ट्युरिजम बेल्ट आमचो जो आहा तो आनीक वाडटलो ट्युरिस्ट वाडटले आनी त्या कारणान आख्ख्या गोंय इंडियेभरूच न्हू पूण आख्ख्या वर्ल्ड भर मोरजी मांद्रे आशवे आरांबोल केरी हे बीच बेल्ट वर्ल्ड फेमस जातले. सो आमी हेका लागून हांव मागता सगळ्या आख्ख्या पेडण्या तालुक्याच्या लोकांक की आमी ह्या आदल्या कार्यक्रमांक सपोर्ट करपाचे जेणे करून ट्युरिस्ट वाडटले ट्युरिस्ट वाडत जाल्यारूच रेवेन्यू वाडटले. मजगतीं पेडण्यांतलो कार्निवाल उत्सव मंगळार 13 फेब्रुवारीक मनयतले. मोरजी खिंडीर हांगासावन हे मिरवणुकीक सुरवात जातली आनी ती मदलो वाडो जंक्शना कडेन सोंपतली. उपरांत थंयच इनामां वाटपाचो सुवाळो जातलो अशें उपसरपंच अमित शेटगांवकार हांणी सांगलें. मोरजी खिंडी म्हणटा थंयसून स्टार्ट जातलो तो मदला वाडा जंक्शना थंय एंड जातलो. फूड प्रायजा बी थंय दिवपाक स्केच घातल्या थंय एंड जातलो. मजगतीं मोरजी कार्निवाल घडोवन हाडपाक पेडण्यांतल्या कांय लोकांचो विरोध आशिल्लो. तांकां तो पेडण्यांत जाल्लो जाय आशिल्लो. मात पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार हांणी पेडण्यांत राज्य पांवड्यावयलो शिमगो मनयतात ते खातीर मतदारसंघाचो विचार करिनासतना पुराय पेडणे तालुक्याचो विचार करून कार्निवाल उत्सव मोरजे घडोवन हाडपाचे थारायला अशें प्रकाश कांबळी हांणी म्हळें. ट्युरिजम मिनिस्टर आमचो पेडण्याचो जाल्ल्या कारणान पेडण्या आनी मेन म्हणजे गीताची मोठी अपेक्षा की तो मोरजे जावचो पेडणेकारांक शिगमो असल्या कारणान पेडण्याचो कार्निवालाचो जो भाग आहा तो पेडणे मोरजे जावचो ताका लागून दोन जे आमचे गोष्टी आहात शिगमो आमी पेडण्या करता आनी कार्निवाल मोरजे जावचो की दोनूय मतदारसंघांक तेचो लाभ जावन ट्युरिजम मिनिस्टरान ती विभागणी केल्ली आसा आनी पेडण्याच्या प्रत्येक माणसान समजपाक जाय की तो मोरजे येयलो पेडण्या येयलो हेतून दुही ना निर्माण करता. जो आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आसा तेणी ह्या पेडणे तालुक्याचो विचार केल्लो आसा पेडणे मतदारसंघाचो न्हू अशें म्हाजें म्हणणें आहा. आनी ब्युरो रिपोर्ट प्राइम्स.